जीएमसीत इन हाऊस फार्मसीक दिल्ली मान्यताय गोवा एंटीबायोटिक्स युनियनाक कोत्र गेल्या। जीएपीएलची फार्मसी खंय 1994 पासून चलताली। अकस्मात तांकां यात्री निवासात शिफ्ट करूंक लायले। ते भायर जीएपीएलची सरकारी हॉस्पिटलां आनी डीडीएसएसवाय खाला वखदां पुरवण बंद केल्या। विश्वजीत म्हणटा इन हाऊस फार्मसीत पेशंटांक आनीकूय कांय गजाली फ्री मेळटल्यो। आमकां जे पळय तो फार्मसी ताका दिली म्हणून आमकां तेच्या बद्दल कांय ऑब्जेक्शन ना। आमचो दीनदयाळाचो जो धंदो आसा तो आमकां आसपाक जाय। गव्हर्नमेंट सप्लाय जे आसा ते आमकां आसंक जाय आनी आमकां आमची ज्या जाग्यार फार्मसी आसा त्या जाग्यार आमची हलोवपाक जायना। तो आमकां जो म्हणटा पळय यात्री निवासान वच म्हणटा पळय ना जाल्यार यात्री निवासान वचोन जर आमकां कांयच धंदो जावचो ना तेन्ना आमकां हलोवपाक जायना। आमी गव्हर्नमेंटाक अशें म्हणूंक शकना तुवें तूं फार्मसी घालून दिवना कोणाक आमी ऑब्जेक्शन घेवंक शकना, पण आमकां तूं हलोव नाका। 94 पासून आयज पर्यंत आमी जी सेवा केल्या पळय ना ताका आमकां तूं अशें फळ दिवं नाका। अमेरिकेक वयता आनी तो आतां बरे दीस जाले आनी हो चान्स घेवन आतां जो आमचो विद्यमान आरोग्य मंत्री आसा विश्वजीत बाब राणे यांनी कितें केलें जाल्यार बॉम्बेची एक वेल्सन म्हणून एक कंपनी आसा प्रायवेट वेल्सन फार्मा, हे वेल्सन फार्माक थंयसर एक फार्मसी घालपाक लायली आनी वेल्सन फार्माक थंयसर भरपूर जागा दिली। आमकां आतां इतलो फटको बसता की आमकां ऑन कावंटर सेल प्लस डीडीएस प्लस गव्हर्नमेंट सप्लाय ह्या इतल्याक मेळोन आमकां मंथली आमकां जवळ जवळ 1,40,50,00,000 ते 1,75,00,000 जो बिझनेस जातलो तो आमचो बिझनेस सगळो ठप्प जाता। आमकां स्वस्त रावन जावचें ना कित्याक शेवटी आमच्या पोटाचो प्रश्न आसा, आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें। विचारल्यार विश्वजीत म्हणटा इन हाऊस फार्मसीन फक्त वखदां न्ही पेशंटाक प्लेटी सारकेल्यो आनीकूय कांय गजाली मेळटल्यो। आमी गोवा मेडिकल कॉलेजाचे लेवल वाडोवपाक आनी सामान्य मनशेक त्रास जावं नये म्हणून इन हाऊस फार्मसी आमी टेंडर केला। हाय व्हॅल्यू घालून टेंडर करून सगळे पास जाले, ऑर्डर दिली, सगळे रजिस्टर्ड डॉक्युमेंट बी सगळे जाले। ह्या म्हयन्यान इन हाऊस फार्मसी चालू जाता। अशी परिस्थिती येताली लोकांक की केन्ना प्लेट्स ना गोवा मेडिकल कॉलेजान भायल्यान घेवन यो म्हणून 50-60 हजाराचें सामान हाडपाक परिस्थिती येताली। ती परिस्थिती लोकांचेर येऊ नये। आतां इन हाऊस फार्मसीचे आमी सर्क्युलर काडला की सगळे गोष्टी त्याच फार्मसींतल्यान आमी घेवंक जाय जे खंय आमचे कडेन स्टॉक ना, कित्याक टेंडर आमी दर वर्सा काडटा। टेंडरा भायर जर कितें ना त्यो गोष्टी आमी ह्या फार्मसीच्या माध्यमांतल्यान घेतले। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। शेतकी मंत्री विजय सरदेसायान कम्युनिटी फार्मिंग स्कीम जाहीर केल्या। ह्या स्किमी खाला शेतकारांच्या गटाक सरकार 90% सबसिडी दितलो। सरकार स्वता बाय मारून दितलो, तशेंच पंप, फेन्सिंग आनी बाकीच्यो गजाली स्वता करतलो म्हूण मंत्री विजयान सांगला। मडगांव रवींद्र भवनात कृषी मेळाव्याच्या उक्तावणात विजयान स्कीम जाहीर केली। आता एक पोडान जमनी खातीर कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग लॉ आमी हाडूंक सोदताले, हे सेशनान आमी हाडपाचे आशिल्ले, म्हणून मुख्यमंत्री दुयेंत जावन सेशन कट जावन ते आमचे बंद जाले। आता दुसरो इशू जो हांव सदां म्हणटालो द इशू ऑफ कम्युनिटी फार्मिंग। आता कम्युनिटी फार्मिंगा खातीर एक आमची येवजण आसतली आनी ही कम्युनिटी फार्मिंगाची येवजण आमी ह्या वर्साच्यान सुरवात करूंक सोदता। आयच्या दिसा आय विश टू अनाउन्स दीस आनी आय वॉन्ट टू से दॅट फ्रॉम टुडे इट स्टार्ट्स। येवजण अशी आहा की एक एकवटान जर शेतकरी एक जातात मिनिमम जमीन 1 हेक्टर जाय। 1 हेक्टर म्हळ्यार 10,000 स्क्वेअर मीटर। 10,000 स्क्वेअर मीटर कंटिग्युअस एरिया एक जावन जर एक फार्मर क्लब करता आनी आमकां एप्रोच जाता जाल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ताका फेन्सिंग करून दिता, बाय मारून दिता, मायक्रो इरिगेशन आनी सगळें जें कितें ड्रीप स्प्रिंकलर घालून दिता, पंप उदक काडपा खातीर तोय घालून दिता। हें सगळें 90% आमी खर्च आमी करपाक तयार आहा। तातल्या तातूंत तो हे जर ऑर्गेनीक भशेन करतात जर ह्या एग्रीकल्चर ऑर्गेनीक प्रमोट करपा खातीर हें सगळें ते ऑर्गेनीक करूंक तयार आहा जाल्यार आमी आनी इन्सेंटीव पसून तांकां दिवपाक तयार आहा। म्हळ्यार ऑर्गेनीक हर्बिसाइड्स जे कितें जाय पडटात ते आमी दिवंक तयार आहा। ताजे फुडें मार्केटींग करपा खातीरूय आमी RKVYचेर कितें बसोवन तांकां वी आर विलिंग टू डू बेसिकली टू प्रमोट ऑर्गेनीक फार्मिंग इन द स्टेट। सो आज I would like to announce this that on a pilot basis we'll take 500 hectares at the start. Group can be of 1 hectare, minimum 1 hectare. म्हळ्यार 5 आसले जाल्यार कांय कोण हाडयना, पूण कॉन्टिग्युअस जागेर आनी हें आमी पळयलेलें आहा। तुमकां हांवें मिडियाक गेले खेपे आमचे आगाळे व्हरून दाखयलेलें आहा।
घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.